मायमोगाचं येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन्स. वीज खात्यात वाढत चल्ल्यात घाळपणा. विजेचे काम करतल्या कर्मचाऱ्यांक अचकीत वीज प्रवाह चालू जाल्ल्यान दुखापती जावपाच्यो वा मरण येवपाच्यो घडणुको चालूच. पळयात कुंकळचो रिपोर्ट. खारेवाडो फिशिंग जेटीचो ताकतिकेन करात विस्तार. वास्कोच्या नुस्तेमारांनी मागला गोय नुस्तेमारी संचालकाकडेन. जेटीचे अवतिकायेक लागून बोटींचे लुकसाण. राज्यात चालूच उरतले उष्णतायेचे ल्हार. 1-2 अंशान वाडटले तापमान. भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो IMDचो सल्लो. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. वीज खात्यात चलिल्ल्या घाळपणाच्यो देखी सेगीतपणान उक्ताडार येत आसात. विजेचे काम करतल्या कर्मचाऱ्यांक अचकीत वीज प्रवाह चालू जाल्ल्यान दुखापती जावपाच्यो वा मरण येवपाच्यो घडणुको अजून जाग्यार घालपाक वीज खात्याक यश येवंक ना. पळयात रमेश नायक रावत आणि देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. आमी आज कुंकळे आसात आणि कुंकळे जो बस स्टँड आसा ह्या बस स्टँडा कुशीक हांगा इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चलतालें. आनीक काम चलता आसतना जेन्ना जॉयंट मारताले जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आपल्याल्या मिशनाचे जॉयंट मारतालो त्या टायमार खंय तरी लायट जी बंद केलेली ती खंय तरी कोण तरी चालू केली. आनीक हांगा जो काम करतालो तो भुरगो आसा 21 वर्सांचो वो रावपी UPचो आनी तो कॉन्ट्रॅक्टरा अंडर काम करतालो तो सिरियसली इंजर्ड जाला आनीक मरणाच्या धडेर आसा. सद्याक ताका बांबोळी हॉस्पिटलांत सद्या ICU घातले कडेन आसा आनी तेजेर उपचार चालू आसा. हांगा जेन्ना ही बातमी हो इन्सिडेंट जेन्ना कुंकळचो आमदार आनी ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमाक कळ्ळें त्या टायमार आज सकाळीं येवन ताणें हांगा इन्स्पेक्शन केलें हांगा पळयलें आनी ताणें कांय त्रुटी ज्यो आसा त्यो सांगले कडेन आसात आनी त्यो म्हणले जाल्यार हांगा जेन्ना काम करता त्या टायमार सरकार ह्या तें डिपार्टमेंट आसा हें खंय तरी सेफ्टी कांयच दिना. तेणी ग्लावज घातले गमबूट घातलेले हे जे कितें आसात हे ते दिता काय ना म्हूण ते पळोवपा जाय म्हणटा. आनी हें नासले कारणान हें जालें आसतलें आनी हेजेर एक स्पेशल इन्क्वायरी बसोवची आनीक इन्क्वायरी करून तेजो रिपोर्ट आसतो दिवचो. आनी हेजे आपूण जी हे इन्सिडेंट खूब जाले कडेन आसा म्हणटात आनी खूब जाणांलो जीव गेले कडेन आसा असलेच हेजेर बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ सेफ्टी. आनी हेणें कुंकळे पुलिसांक डायरेक्शन दिले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हेजेर FIR रेजिस्टर करची आनी ताका बूक करचो म्हणून. आनी आपूण जी ही इन्सिडेंट आसा हो एसेंब्लीक काडटलो पावर मिनिस्टरा फुड्यान उलयतलो CMा फुड्याक उलोवन हेजे त्या भुरग्याक कितें कॉम्पेन्सेशन मेळपा जाय तें दिवपाचें आपूण ट्राय करता म्हणून सांगले कडेन आसा. हे चयल्यार मरे दीस इज अ क्रिमिनल ऑफेन्स. आज सेफ्टी स्टँडर्ड नासतना पळय सद्या त्या भुरग्याक त्या कॉन्ट्रॅक्टरान सेफ्टी गियर दिलोलें काय कितें सेफ्टी इक्विपमेंट तो घालनासलो काय कितें हो मोठो प्रश्न. आनी आज जेन्ना कॉर्डिनेशन जायना आज एक 21 वर्साचो भुरगो ही इज व्हेरी सिरियस बांबोळीच्या गांवांत आहा. हें चयल्यार इट इज अ लॅप्स ऑन द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. आनी हें हिंगा जालें ना नावेलीच्या गांवांतूय जालेलें आसा गोंयभर हें चलता. आज ह्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ऑलमोस्ट आमी जेन्ना प्रश्न घातलेलो ऑलमोस्ट 50 लोक मेलाय वीथ बिकॉज ऑफ शॉक इन एंड दीस इज अ व्हेरी व्हेरी सिरियस टायप ऑफ ऑफेन्स. इवन एनिमल्स हॅव डायड एंड द गव्हर्मेंट कॅनॉट टेक दीस लायटली. हो कोणूय जावं कॉन्ट्रॅक्टर हेजेर म्हाका दिसता पार्ट ऑफ नेग्लिजन्स. कोण हेजो जबाबदार हो भुरगो गोंयकार न्हू म्हूण गोवन येता पूण इनोसंट लायफ 21 वर्साचो वी हॅव लॉस्ट टुडे. आनी हे जबाबदार कोण आमी हेजेर म्हाका दिसता एक लक्ष घालपाक जाय. आज हांव चीफ इंजिनियर जावं सुदीन ढवळीकरा कडेन मागता हेजेर तुमी एक इन्क्वायरी करपाक जाय. इन्क्वायरी करून वॉट इज द रिजन आनी अकस्मात ही लायन कितको चार्ज जाली ते सांगता की आज ते गेले दोनी गेले पोटाकूय मार पडा आनी आख्खे लासोन गेलो. दीस इज अ व्हेरी व्हेरी सॉरी स्टेट ऑफ अफेर्स आनी हेजेर एक इन्क्वायरी जावपाक जाय एंड हुएवर इज रिस्पॉन्सिबल हॅज टू बी बुक. दे हॅव टू सेंड अ स्ट्रॉंग सिग्नल. कोणू जावं तो कॉन्ट्रॅक्टर जावं डिपार्टमेंटा मनीस जावं एक्शन हेजेर घेवपाक जाय. आय वील ऑल्सो ट्राय एंड रेज दीस इन दी असेंब्ली. तशीच गजाल कुंकळी केपेच्या KTC बस स्टँडा कडल्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन घडली. अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चलिल्लें. काम करतना अचकीत कर्मचाऱ्याक शॉक आयलो. सध्या तो गोमेकोंत उपचार घेता. ताची भलायकी गंभीर आसा. आयकात देविदास गांवकाराक.
कुंकळी हांगासरल्या KTC बस स्टँडा कडेन लागीं आशिल्ल्या ह्या ट्रान्सफरा कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें काम चलतालें. हांगासर अंडरग्राउंड जे केबलिंग आशिल्लें ताचे कनेक्टिविटी ह्या ट्रान्सफॉर्मराक दिताली आनी त्या वेळाचेर बरेचशे थंयसर लागीं खणिल्ले आनीक खणले उपरांत थंयसर एक कामगार जो आसा तो कामगार गॅस वेल्डिंगाचें शोल्डरिंग करून तें काम करतालो. खरें म्हटल्यार हो कामगार जो आसा डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो नाशिल्लो. हें काम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कोणच्या तरी बाकीच्या कंपनीक दिल्लें आनी कंपनीचो तो कामगार थंयसर सकाळ साकून काम चलिल्लें. आनीक जेन्ना हें काम चलतालें तेच्या वेळाचेर ऑन द स्पॉट एक स्पार्क जालो आनी स्पार्काच्या वेळाचेर तो सायडीन उसळून पडलो आनी ताच्या आंगा पूर्णपणे उजो भरलो. थंयसरल्या लोकांनी ताका कांय प्रमाणान सायडीन हाडलो आनी ताच्या वांगडा जो कोण कलीग आशिल्लो ताणें उजो पालोवपाचो यत्न केलो आनी तेच्या वेळाचेर जी तांची सामान घेवन आयिल्ली गाडी त्याच गाडयांत घालून ताका बाळ्ळी हांगासरल्या हॉस्पिटलांत व्हेलो. जेन्ना तो बेशुद्ध अवस्थेत आशिल्लो त्याच सिच्युएशनांत ताका बाळ्ळी हॉस्पिटलांत व्हेलो आनी बाळ्ळी साकून मडगांव आनी मडगांव साकून ताका बांबोळे हॉस्पिटलांत पावयला. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगांवकार. पर्वरीच्या पॅनादी फ्रांस वाठारा लागसार झाडां मारप ताकतिकेन बंद करपाचो आदेश मुंबय उच्च न्यायालयान दिला. न्यायालयाच्या वाठारा भोंवतणच्या उदेंत आनी दक्षिण दोंगुल्ल्याचेर व्हडा प्रमाणात झाडां कापपाचो आरोप करपी जनहित याचिके उपरांत हो आदेश दिला. ह्या वाठारात भूसंकलनाचो इतिहास आशिल्ल्याचे सांगून पर्यावरणीय धोक्याविशीं आशिल्ल्या हुस्क्याक जाप म्हणून न्यायालयाची अंतरीम सवलत दिल्या. गोंयांतल्या मुंबय उच्च न्यायालयान पेनादी फ्रांसच्या न्यायालयाच्या वाठारा लागसार व्हडा प्रमाणांत रानां कापपाचो संबंद आशिल्ल्या जनहित याचिकेंत हस्तक्षेप करून फुडल्या आदेशा मेरेन आनीक रानां कापप बंद करपाचो आदेश दिला. न्यायालयाच्या इमारती सकयल आशिल्ल्या सर्वेक्षण क्रमांक 76/1C आणि 76/1E हांच्या जमीन वाठारांत रानां कापपाचो प्रकार घडिल्ल्यान कायदो आनी न्याय संस्था खातें आनी पेनादी फ्रांस प्रॉपर्टीज प्रायव्हेट लिमिटेड हांच्या ताब्यांत आशिल्ले जमनीचेर परिणाम जाता असो आरोप. संबंधीत जमीन प्रादेशीक आराखडो 2021 खाला सैमीक अच्छादन आनी उदरगत नाशिल्लो उतार अशें वर्गीकरण केलां. म्हळ्यार तो एक संरक्षीत वाठार जंय योग्य परवान्या बगर रानां कापपाक जायना. याचिकादारांनी 2007 वर्सा जाल्ल्या भूस्खलना कडेन बोट दाखयलें, जाका लागून NH-17 कितलेशेच दीस बंद आशिल्लो. ताका लागून झाडां कापिल्ल्यान ह्या वाठारांत भूस्खलनाची भिरांत निर्माण जाल्या. सेजा गोवाच्या अहवालान दोंगराच्या दीर्घकालीन संरक्षणा खातीर भूगर्भशास्त्रीय सर्वेक्षण करपाची शिफारस केल्ली. 2018 वर्सा TV थॉमस समितीन ही जमीन खाजगी रान म्हणून वळखली. पूण थळाची तपासणी करिनासतना घेतिल्ल्या निर्णयांत पुनरावलोकन समितीन हे वर्गीकरण काडून उडयले. ह्या पुनर्वर्गीकरणाक लागून रानां कापपाक मेळ्ळे, जाका लागून भूस्खलन जावपाचो धोको वाडला. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. वास्कोच्या नुस्तेमारांनी गोंयची नुस्तेमारी संचालका कडेन खारेवाडो फिशिंग जेटीची ताकतिकेन विस्तार करपाची मागणी केल्या. हे जेटीक लागून गर्दी जाता तशेंच ताची स्थिती इबाडिल्ल्यान बोटींचें लुकसाण जालां. बेरेस्तारा गोंयच्या नुस्तेमारी संचालकान नुस्तेमारांसयत जेटीची पळोवणी केली. अधिकारी आनी मंत्र्यांसयत जायते फावट पळोवणी केल्या, पूण ताचे उपरांत कसलीच कारवाय जावंक नाशिल्ल्याची खंत गोंय फिशिंग बोट धनी संघटनेच्या अध्यक्षान उक्तायली. आनीक कळाव जाल्ल्यान तांच्या पोटापाण्याचेर आनी थळाव्या नुस्तेमारी उद्देगाचेर व्हड परिणाम जावं येता अशी शिटकावणी दिवन नुस्तेमारांनी ताकतिकेन दुरुस्ती आनी विस्तार करपाची गरज उक्तायली. हे विशय तडीक लावपाचे आश्वासन नुस्तेमारी संचालकान दिले. Certain grievances regarding this particular jetty to me almost a month back. So I promised them to come and visit and have an inspection of the particular site and then take into consideration whatever we can do at this level. So I've come here today to inspect this place, and this is the first time that I've visited the site also. So let us see what we can do from our side. So as you have taken charge of the fisheries department, so what plans are yours for future? What are the plans for, as you have taken the charge, what plans for the... It's already a plan with respect to this particular jetty which is under consideration, and we've also presented that particular project, and everybody here is also aware of that particular project. So, but however, the proposal has to be submitted to Government of India, and then only can we say that we will
be able to go ahead with it. Let us see. Yeah, but temporary maintenance will be carried out. That is also under construction. It has already been carried out also. Because I have already mentioned to her that is the government have spent lot of money in a Betul jetty and they have a huge place there. Government have spent a lot of money in the Malim jetty also. Government have spent money in the Kortalim jetty also. Government spend the money in other jetties also. But only I have put up to madam. I said that why the government is not spending money on this Ashpur jetty. Madam, we don't want to wait till the MPD who gives a new jetty. Madam, I think it will not happen. Because why? There are a lot of problems. Another 1 year goes, then will be lot of problems. So I take everything in consideration and say that definitely there will be something. And my friend, Fishery Minister Nilkan Haldankar, he has taken a good initiative and he is taking of the fishermen. So I requested him also to please take care of this. And because of reimbursement, that we could say the subsidy, it is not come, it is a pending for 2 years. Now we wanted that money and madam, I think she already processed the file and all. So I am really grateful to her and we are waiting for that we are going to get that reimbursement subsidy for us. And if we get soon, then it will be very good for us because we spend the same money and do a daily fishing business and all that. A lot of ministers have come on this fishing jetty. Even an opposition leader, Vijay Sardesai, also is come on this fishing jetty. I am really grateful to Vijay Sardesai. He has seen the condition of a fishing jetty, and I am hoping, and he is bringing every time he is bringing up in the fishing assembly, and he just let's see who will help us. Every time कितें एक्सटेंशन टेम्पररी करपाक कोत्ता प्रॉब्लम येता फायनान्साचो. सो माझं रिक्वेस्ट कितें आहा की टेम्पररीच कर आमकां व्हडलें चड बजेटान न्हू लो बजेटान धरून कित्याक मातसो पासून आमकां एक्सटेंशन दिलें एक रिलीफ केसो बोटकारां कित्याक एवरी नाव एंड देन आमची मदें लफडी जाता बोटी येयली जाल्यार नुस्तें येयल्यार देंवपाक त्रास जाता नुस्तें पेड्यार जाता मागीर बोटी एकमेकाक लागून डॅमेज जाता तुमी चोयला आसतलें थिंगा कितले फेस जातले आनी हे सिट्युएशनान फिशिंगेचेर इतले बॅड हा सिट्युएशन सिजन इतलो बॅड येयलो आहा तितून प्रॉब्लम प्लस जे वेट रिएम्बर्स मेळटाले तेवूय बंद जाले. सो इतल्याक पावले आमी बोटकार हे हितून आमकां दिसता कोणेय एक गव्हर्मेंटान आमकां हात दिवन वयर काडचो कसो. हांव रिक्वेस्ट करता आमचेर हांव नको गव्हर्मेंट कित्याक म्हूण अशें इतलें हें करता तेणें एक मुखार सरून आमकां हेल्प कर कित्याक वी आर द ट्रेडिशनल फिशरमॅन. माय पायचो धंदो आमी मुखार हांव नको आमकां आनीक चलोवपा जातलो काय बट माय पायचो धंदो आमी चलयताय वो वाडयताय बट ना हेल्प ना ताकद ना वाडोवपाक करपाक तिंगाच उरलेल्या शिरकोन उरलेल्या. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. फोंडा तालुक्यात अंत्रुज शिगमोत्सव समितीन माड्डोळा म्हाळसा देवीक नमन करून शिगम्याक सुरवात केली. भाविकांची उमेद दिसून आयली. फोंडेचो शिगमो 15 मार्चाक जातलो, फोंडेच्या नगराध्यक्षान सांगले.
आज आम्ही हांगा आयला मुठी भरली महाराष्ट्र देवीक आनी आयच्यान आज आमी आशिर्वाद घेतलो की सगळे बरें जावचे वेवस्थीत जावचे आनी त्या प्रमाणे 15 तारखेच्यान हो शिगमोत्सव सुरू जातलो आनी अंत्रूज महालान जे रोमटामेळ चित्ररथ आसा आनी तशेंच लोककला हेजो सादरीकरण खेळ जातलो हेजो कॉम्पिटिशन जातलें आनी आमची जी कला आसा आनी आमची जी संस्कृती कल्चर जे आज हे शिगमोत्सवांत लोक दिसून येतले आनी जपून दवरपा खातीर म्हाका दिसता आमचे सगळे वावुरता. शिगमोत्सव म्हणलं की आमकां फोंड्यात न्ही जाल्यार फोंडेचो सबंद तालुका ह्या हितून आमी सगळे एक जाता हितून आनी हो शिगमो जो आतां 15 तारखेक फोंडेच्यान तेजी सुरवात जाता जो आमचो अंत्रूज महाल ह्या महालाच्यान हे शिगम्याची सुरवात जाता. ह्या शिगम्याक रोमटामेळ जावं आमचे चित्र स्पर्धा मागीर तुका हेज्यो सगळे कलाकार आपली कला दाखोवपाक ह्या फोंडे तालुक्याक येतात आनी आपली कला दाखयतात. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. बोरी देवी नवदुर्गा देवळात चतुर्दस मनयली. बोरी शिगम्याच्या 11 रोमटामेळ नवदुर्गेकडेन आयल्या उपरांत मांडार वचून ही चतुर्दस सोंपली. आज आमच्या बोरी गांवांत चतुर्दश जाली. आमचे गांवचे लोक नमी दिसा आमगेल्या नवदुर्गेचें देवस्थान जें आसा थंय मांडार येवन सगळे आमचे लोक नमन घालतात नमी दिसा आनी थंयच्यान आमची शिगम्याची सुरवात जाता. दुसऱ्या दिसाच्यान ते मागीर प्रत्येक वाड्यावयले लोक प्रत्येकाच्या घरा भोंवतात. ही पारंपारीक हें चालूच आसा आनी ही चालूच दवरल्या जी जाणट्यां कडल्यान आयली ती भुरग्यांनी चालू दवरल्या आनी आज चतुर्दशीक प्रत्येक आमचे बोरी गांवचे प्रत्येक वाड्या वयले लोक जावं तिशेकार म्हणत, पाणेवाडा, तामशिरे, आवेडेकार, शिरशिरेकार, देवळवाडाचे हे सगळे लोक आपापलो रमतामेळ घेवन आज नवदुर्गे देवळा कडेन येतात आनी नवदुर्गे देवस्थानाची एक भोवताडो काडटात. आज नम घालून ते एक भोवताडो काडटात आनी आज आमचे चतुर्दशी समाप्ती करतात. तशे खुबशे लोक, खुबशे तरणाटे भुरगे सुद्दां वेगवेगळे पोशाख घालून येवन आज आपली कला सादर करतात लोकां मुखार. आज बोरये श्री नवदुर्गे देवळा कडेन आज चतुर्दश आनी हांगा आमचे वार्षिक दर वर्सा प्रमाणे 7-8 मेळ हांगा आतां आयिल्ले आसा आनी दर वर्सा प्रमाणे चतुर्दश ही आमची बोरये जी नम जाता ते नमी दिसा हांगा नवदुर्गे देवळा येवन ते सगळे नमन घालतात. नमन घाल्या नंतर ते दुसऱ्यान शिगमो स्टार्ट आनी ताजे नंतर आज चतुर्दशीक हांगा सगळे मेळ येवन हांगा बोरये देवळाचो सगळ्या नवदुर्गे देवळाचो एक प्रदक्षिण घालतात. ताजे नंतर मागीर ते आपले आपले मांडार वचून ते मांडार ते हें करतात आनी दुसऱ्या दिसा ते लोकांच्या घरांनी वचून ते आपल्यालो ते खेळ करतात आनी ताजे नंतर मागीर शिगम्याची सांगता जाता. आज नवदुर्गेच्या देवळांत मोठ्या प्रमाणांत लोक येवन आनी खुबशे अशे प्रचंड अशी गर्दी हांगा जाली आनी दर वर्षी प्रमाणे ही चतुर्दश उत्साहात साजरी जाली. त्या बद्दल सगळे भाविकाचे आनी सगळे जे सहभागी जाल्ले तांचे सगळ्यांचे हांव मनपूर्वक देव बरें कर म्हणटा. देवी नवदुर्गेचो आशिर्वाद तांचेर आसचो आनी तिजी पूर्ण कृपादृश्टी सगळ्यांचेर आसची अशी सगळ्या देवी चरणी विनंती करता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि मुजेफ शेख. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव.
विसावा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. पणजेचो आदलो नगरसेवक मेनिंदा क्रुजान दाखल केल्ले याचिकेविशीं गोंयांतल्या मुंबय उच्च न्यायालयान बुधवारा नोटीस जारी केल्या. पणजी महामंडळ कायदो 2002 वेंचणूक आनी परिसीमन करपाची जापसालदारकी राज्य वेंचणूक आयुक्ता कडल्यान पालिका प्रशासन संचालका कडेन हस्तांतरीत केल्या. दुरुस्तीक ते आव्हान दितात. आयकात ताचे वयलो मानेस्तांच्यो प्रतिक्रिया. लोकूय सगळे नंब जाल्ले आहा. लोकांकय तें व्हडलें आतां पडोंक ना. इलेक्शन मागीर डायरेक्टरान कंडक्ट केली, डायरेक्टरान डिलिमिटेशन केलें किंवा डायरेक्टरान रिजर्वेशन केलें, काय स्टेट इलेक्शन कमिशनान केलें तें कांय आतां फरक पडना म्हजे बा. बिकॉज स्टेट इलेक्शन कमिशन सुद्दां ज्या प्रमाणे वागता तें पयलें जाल्यार इट लुक्स लायक इट इज एन एक्सटेंडेड डिपार्टमेंट, एक्सटेंडेड आर्म ऑफ द गव्हर्मेंटूच. जरी तांकां ऑटोनॉमी आसा, इंडिपेंडन्स आसा, तरी पूण ते तशें वागना. कित्याक सरकार ते पयलींचेच ऑफिसर घालता तितून. म्हाका याद आसा एक लास्ट इंडिपेंडंट एक कोण तरी स्टेट इलेक्शन कमिशनर आसलो म्हणटा तो प्रभाकर तिंबले. ताच्या फाटल्यान सगळीं सरकारां आपल्याक जाय तांकां घालता आनी आपल्याक जाय तशेंच करून घेता. सो म्हाका दिसना ह्या एक्स कावन्सिलरान व्हडलो तेजेर भर घालपाक जाय म्हणून वेदर DMA वील डू दीस ऑर स्टेट इलेक्शन कमिशन वील डू दीस. कांय फरक पडना. यू ओन्ली गो टू द पीपल अँड कन्विन्स द पीपल. हे पळय आतां ही सगळी घाण ही सगळी एकठांय जाले सगळे ग्रासरूट लेवल डेमोक्रेसीन ती काडून उडोवपाक. इलेक्शन हेका लागून सम अमेंडमेंट्स कितें प्रॉब्लेम जालो CCBचे तेजेर फायल केला, अपील केला. हय, हांवें आयज फायल केला इन द कोर्टान रिक्वेस्टींग की इलेक्शन जाता ते भाशेन बेगीन घेवचें म्हणून. कितें आसा एवरी इयर हें सुरू जालां फ्रॉम 2005 ऑनवर्ड्स अमेंडमेंट चेंज करून 2006 सावन अशें इलेक्शन घेता की लोकांक बरे एलिजिबल कॅन्डिडेट आसा बाबा, जायते सोशल वर्क करता आनी तांकां बाबा अल्टिमेटली इलेक्शनाक बसपाक चान्सूच मेळना आनी तेंचे फ्युचर वॉट एवर इट इज तेंचे रुईन जाता. सो तांकां चान्सूच मेळना, ऑपॉर्च्युनिटीज मेळना कॉन्टेस्ट जावपाक. आनी लास्ट मोमेंट लेगून एक म्हयनो पयलीं इलेक्शन डिक्लेअर करता आनी कोणाकूच गमना, खंयच्याच सिटीजन ऑफ पेंजिमाक गमना तो वॉर्ड कसो जातलो, तो बायलांचो जातलो. एक पयले फावट तूं बायलांचो आसा तूं अकस्मात दुसरो शेड्यूल टायप जाता, शेड्यूल ट्रायब जाता, शेड्यूल कास्ट जाता, OBC जाता, वुमन रिजर्वेशन जाता. अशें करून सगळीं 15 आयज सुमार 20 वर्सां जालीं ही सारकी लफडेच जाल्ले आहा. कोणाकूच हें करना. सो आय हॅव गॉन थ्रू माय एडवोकेट. ते कडेन रिक्वेस्ट केला. म्हाजो एडवोकेट हा रोहीत ब्राज आसा. हांवें ते कडेन हो प्रश्न मांडलो कितें आहा तो. सो आमी हेजेर सामकें इन्क्वायरी केली, फायंड आवट केलें पयलें कितें जालें तें. पयल्यार कितें केलां हेणी, पयलें हाडलेलो कायदो की इलेक्शन कमिशन ऑफ स्टेट इलेक्शन कमिशनान इलेक्शन घेवचें म्हणून. तें तेणी वर्ड इलेक्शन कमिशन, स्टेट इलेक्शन कमिशन आहा तें रिप्लेस्ड केलां आनी तितून सबस्टिट्यूट केलां तें वर्ड आनी DMA घेतलां. आतां इलेक्शन DMA कशी घेवंक शकता? इलेक्शन हॅज टू बी टेकन बाय द स्टेट इलेक्शन कमिशन. तेणी सबस्टिट्यूट केलां अंडर सेक्शन 9/2. सो आमी हो प्रे केला त्या लॉर्डशिप्स की हें इलेक्शन कोत्ता तें रॉंग. आमकां इलेक्शनाचें तें हें करचें, इलेक्शन कमिशनान तें घेवचें आनी आमकां प्रायर एक फाटली 5-6 म्हयने पयलें इलेक्शन आमकां डिक्लेअर करून दिवचें म्हणून. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी सानिका नागवेकर. राज्यात उष्णतेचे लहर चालूच उरतले. चढावत तापमानात 1 वा 2 अंशांन वाढ जावं येता. भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो IMDन दिला. उष्ण आणि दमट परिस्थिती तिगून उरतली. नितळ मळब तिगून उरतले. कांय सुवातांनी उष्ण वारे घोळटले. बेरेस्तारा खातीर हवामान विभागान येल्लो अलर्ट दिला. आयचे चढावत आनी उणें तापमान 37 ते 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोट धनियांक खासा शिटकावणी IMDन दिवंक ना. उष्णतायेची ल्हार चालूच. उष्ण आणि दमट परिस्थिती. कांय सुवातांनी उष्ण वारे. भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो. बेरेस्तारचे तापमान 37 ते 24 डिग्री सेल्सियस. बोट धनियांक खासा शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.